दिवचल लामगांव वाठारांत बिबट्यांचो आकांत पातळ्ळा। लामगांव खण काम सुरू जाल्ल्यान बिबटे आनी हेर रानटी जनावरां लोकवस्तेंत भोंवतना दिश्टी पडटात। पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट। सध्या परत एकदा बिबटे लामगांव वाठारांत दिसपाक लागल्या। थोड्या लोकांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 4-5 बिबटे सध्या दिसतात। थोड्या लोकांनी त्यांचे व्हिडिओ काढल्या आणि आता सध्या ह्या वाठारांत ते दिसपाक लागल्या। हेचे कारण म्हटल्यार लागींच चल्लेली मायनिंग ऑपरेशन चालू आसा, तेका लागून आपल्याक खावपाक सोदपा खातीर ते गांवांनी देंवतात अशें कळटा। पूण हे जे लामगांव वाठारांत बिबटे आसा ते खूबश्या वर्सां पासून ते आसात थंय, पूण आतां सध्या ह्या 2-3 वर्सांक ते मोठ्या प्रमाणान दिसपाक लागला। कारण तांकां खावपाक तांकां फावो तशें थंय जे वयर आसा थंय मेळना, कित्याक तर मायनिंग चालू आसल्या कारणान तेंचे जे खावपाचे वेवस्था आसा ती जायना, त्या खातीरूय ते गांवांत देंवतात। आतां सध्या जे गोठे आसात तशेंच घरां आसा हेंच्या लागीं हे बिबटे दिसपाक लागल्या, पूण तेंचेर गोरवांचेरूय अटॅक जावपाक शकता। अजून पर्यंत कांय जावंक ना। तशेंच पूण थंयसर देवळां आसा, थंय फुडें लोक वतात, तांकांय भंय आसपाक शकता। 1 वर्सभरा पयलीं एक बिबट्याक रान खात्यान रेस्क्यू केल्लो गांवांतल्यान। ताच्या उपरांत आतां हे 4-5 बिबटे, ल्हान पोरां तशेंच मोठे 2 बिबटे दिसपाक लागल्या अशी म्हायती लोकांनी दिल्ली आसा। पूण ते सद्याक कोणूच कॅमेराचेर उलोवपाक तयार ना, त्या खातीर आमी तांच्या कडल्यान व्हिडिओ घेवन हो तुमकां दाखयतात। पूण सद्या जे बिबटे दिसपाक लागल्या ताची खूब कारणां आसा। रानाय कमी जाल्या, तशेंच रानाच्या जी जागा आशिल्ली थंयसर मायनिंग चालू आसा, तेका लागूनय हे बिबटे गांवांत देंवतात अशें कळटा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी मुझैफ शेख।